मोगाचे न्हू आमी तुमचे खातीर एक पॉडकास्ट तयार करून चिंतलां. हाजें नांव दोन बरीं उतरां आनी एक कप चाय. ह्या एक कप चाय ह्या दोन बरीं उतरां ही तुमचे खातीर आमी सांगूंक चिंतलां. हांव योगी निश्चिंतजी सुमार वर्सां तावन म्हणजे 35 इयर्स तावन हांव ह्या आध्यात्मीक फिल्डांत काम करना आसा. सुमार वर्सां हांव सुमार सन्यासी वट्ट या मठाधीशा वट्ट गुरू वट्ट या पाद्र्यापा वट्ट सुमार जाणां वट्ट हांव हे संघर्श म्हणजे थंयसन चलतालें. सत म्हळ्यार कितें ही गजाल पिलात जेजूक विचारता सता विशयान कितें आनी जेजू म्हणटा सत कितें. एक्चुअली जेजू सांगता हांव जावन आसा सत उजवाड आनी हांव जावन आसा मीठ. सत म्हळ्यार बदलावण नातलें. Truth is not changing, and truth is not perishable, and truth is not explanation, is an experience. हे अपरोक्ष अनुभूती म्हणटा हे डायरेक्ट अनुभव जावन आसता. ह्या विशयान सुमार वर्सां हांव प्रयत्न करना आसलो. मस्त जाणां वचून चिंतलें हाजे विशयान ध्यान मनन धारण तें साधन करून चिंतलें आनी मस्त तरेपेन म्हाका मस्त समण्याची जाणीव आयली. हांव जावन आसा योगी निश्चिंतजी तुमच्या मुखार. तर एक दिसा थोडी हांवें जाणा जाल्ली उतरां तुमच्या भितर दवरूंक हांव आशिल्लो. न्हय हांवें इंजिनियरींग केलें. थोड्या वर्सां विदेशांत काम केलें. थंय थोड्यो डिग्र्यो जोडल्यो. ताजे उपरांत स्वामी दत्तावताच्या हाताखाल हांवें सूर्य विज्ञानाची स्टडी केली. सुमार 1993 येता हांवें सूर्य विज्ञानाची दिक्षा काडलेली. त्या मुळे 30 वर्सां हांवें ताजे सांगात हांवें हाजें अध्ययन केलें मनन केलें. हें सूर्य विज्ञान म्हळ्यार क्रिएशन ऑफ लिव्हिंग एंड नॉन लिव्हिंग थिंग्स. हाजे सांगाता कायकल्पा ह्या विभिन्न नमूनेच्यो मस्त नमूनेच्यो हांवें विद्या शिकोवंक सुरू केल्यो आनी हाजे विशयान हांव तुमच्या मुखार थोड्यो संगती हांव दवरूंक अपेक्षिता. आनी हें म्हजें इंट्रोडक्शन. आनी थोडे फावटी मदें मदें म्हाका वेळ आयिल्ले वेळ मेळ्ळे साबड हांव तुमच्या मुखार म्हज्यो थोड्यो संगती कोंकणीन त्या कन्नडान त्या इंग्लिशान त्या हिंदीन त्या म्हाका कळटा आसले भाशेन तुमच्या मुखार दवरता. एक्चुअली समजून खंयची म्हणली भास म्हणली आसना न्हय गे. आमच्या सांगात कितले वट्टो केल्यार म्हाका ता बरो 4-5 भासो येतात. पूण ते 4-5 भासान म्हाका गुप्त शेकाली 250-300 शब्द. एक्चुअली हांवें सांगचें जाल्यार 50 अक्षरांत 4 वेदां बरयल्यात जाल्यार 250-300 उतरांत 300 वेदां बरयल्यात. हे व्हडली संगत न्हय. पूण आमी अनुभवांत उलयचें पडटा. एक्चुअली आमी कोणें सांगिल्लीं उतरां आयकून आमी उलयता. जिणेंत आमी अनुभव केल्यो वस्तू बरयना. फॉर एग्जाम्पल आमी आतां युरोपांत आसा जाल्यार हांव युरोपांत आयस पडटा न्हय गे. थंय आयसाक नमणे नमणेची उतरां पडटा. स्नो, आयस, फ्लरी, ऑल दीस थिंग्स. थंय अशेंत आमी हांगा आयल्यार आमी थंय मोगा विशयान गेल्यार खाली एक लाव म्हणटा त्या दुसऱ्या विशयान शब्दांत उलयता. पण तशेंच आमी हांगा इंडियाक आयल्यार तो अनुभव आसता. ह्या मोगाक ममता ह्या वात्सल्य तशें संगती आसतात. म्हणजे कशें आमी अनुभव करता तशें आमी ताका शब्दाक हें दिता. तशें जाल्यार म्हजी भास खली कोंकणीन तशी ना. म्हजी मातृभास कोंकणी. ह्या देव आमचे सांगता सायलन्सार उलयता. वेन यू आर इन सायलन्स God speaks you in silence. Stay in silence and listen to him. This is the word I want to tell you. म्हळ्यार आमी मौनांक रावया जाल्यार देव आमच्या सांगाता उलयता. एक मौन एक भास जावन आसा खंडीत. कित्याक मौनान रावंक बारीक कश्ट म्हणून ना. एका वेळार तुमी कठीण न्हिदेंत आसात. तुमचें मोगाचें सॉंग तुमी आयकल्यार तुमकां बेजार जाता. काण्ण उडया म्हणून जाता. कित्याक एक सायलन्स एक मौनांत न्हीद बरी आसता पळय. मौनाक ताजेंत म्हणल्यार संतोश आसा आनंद आसा. देखून आमी म्हणटा न्हिदेन मेळचो आनंद खंयच्यान मेळना. आनी न्हिदेक आमी सुशुक्ती म्हणटा. इन दॅट स्टेज मुंडका उपनिशद म्हणटा मांडुक्य उपनिशद म्हणटा. न्हिदेंत देर इज नो एक्सपिरियन्स एंड देर इज नो ऑब्जेक्ट. ते अनुभविना ते वस्ती ना. पूण एक नमण्याचें आनंद आमचो भितरलो आमी फील करता. दुसरे आसात नुस्तें कुशीन 1-2-3 दीस न्हीद ना आमी कानगे होड्डायल्ल्या भशेन. एक्चुअली आमी मस्त संगती काणग्यो नासता जाग्रत आसतना. ती जाग्रतांत ती एक सवय आसा. आमी ऑब्जेक्टी आसा आनी एक्सपिरियन्स आसा मुखार कदली आसा आनी तेजे अनुभव हें करता. तशेंच सपनांत ऑब्जेक्ट
ना, पूण अनुभव आसता. आमी स्वप्नांत हस्त पळयता ती तर वस्त आसा, उठले दाड ती हस्त आसना, पूण हस्तीचो अनुभव आसता. असले संगती आमी एक देव खंयच्या स्थितीर आसता, त्या योगी खंयच्या स्थितीर आसता. योगी तुरिया म्हणल्यार एका फोर्थ स्टेजीर आसता. इन दॅट स्टेज तुरिया म्हळ्यार द फोर्थ स्टेज म्हळ्यार अज्ञान तो विलीनता जावन आसा, ताजे भितरले अज्ञान तो मुंदोन आसा. तर देव खंयच्या स्थितीर आसता. देव आमी दोन तर्फेर पळय, नेती ह्या निराकार रुपार पळय, देव आसा साकार रुपार पळय. तशें आमकां निर्गुण निराकार तशें म्हणटा. देवा आकार ना, देवाक गूण ना, देवा स्वभाव तशें, देवा वस्तू पुरो स्वभाव आसा. तशें आमी दोन तर्फेर आमी देवा पळयत. एक आमी पळयत देव सर्वसक्त सर्वव्याप तशें म्हणटा, आनी एक रितीन देव सृश्टी स्थिती लया तशें करता. सगूण आत्माक रुपीनी आमी पळयता. तशें एक संगत आमी एका रुपीर पळोवंक जायना. आतां पळोवचें जाल्यार सुर्याची किरणां कशीं आसतात, तीं वेव्स की वैश्वानरा म्हणल्यार रुपार वेव्स की ऑर जस्ट किरणांगी, सुर्याची किरणांगी या वेव्स की तरंगांगी म्हणून आमकां कळना. पूण खंयचीय वस्त आमी दोन रितीर पळयचे पडटा, ड्युएलिटीर पळयता, द्वैतार पळयता. कशें आमी पळयता, आवय आसा, तूं आसा, बापूय आसा, पूत आसा, गुरू आसा, शिष्य आसा, द्वैतात आसता. जेजू म्हणटा म्हजो बापूय आसा आनी हांव आसा. सो देर आर टू थिंग्स, म्हळ्यार दोन संगतींनी आमी पळयचे पडटा. कशें सोबाय आसा तशें कुरूप आसा कशें. पूण तूं एकच देव कसो आसून साद आसा तशें आमी पळोवंक आसा, कित्याक मस्त देव आसूं. ह्या विशयान आमी विश्लेशण केल्यार आमकां मस्त नमुन्याचे आमचे दुबाव भायर येतात. आनी एक हांव सांगता, देव तर्का मेळना. हे आमी लाजराचे संगतीन साकयता. एक लाजरस म्हणून दुर्बळ आसता आनी ग्रेस मनीस कोण येता आनी लाजरस सर्गाक येता आनी ग्रेस मनीस म्हणटा म्हाका कळीत नातलें, आतां लाजर म्हाका बुदात. ते म्हणटा दी म्हणून हांव तुका तुवें केलां आतां पी, कितें केलां तें बगाचें. पूण लाजरस म्हणजे हाडलें म्हणजे भुरगीं आनी कितें तशींच कर्ण आसात, जिवन आसात, फाल्यां ती येवन कोंडा पडटा. लाजरसून दोन उतरां सांगून न्हू चुकी म्हणटा. ते दाडा आनबडे म्हणटात ना, लाजरसान वसाचें म्हणून ना, ती जबरदस्त प्रॉफेटांनी आसात. तेंगे जाणवाय आसले मस्त पाद्र्याप आसात, लोक आसात, मठाधीश आसात, संन्यासी आसात, या गुरू आसात, सकड आसात. देखून आमी सगळ्यां कडेन समजून आयकाचें, नांगे आमी परतून तेंताना आंजबड्यान येवन आमकां सांगाचें, या परतून जेजून येवन सांगाचें म्हणा. जेजू मस्त रुपार आसा, जेजू आमचे मदें आसा, आमच्या संगात आसा. हे सर संगती हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. आज ताणें पयलो चॅप्टर सुरू केला कितें म्हणून, आनी हाजे विशीं मस्त नमुन्याची आमी पळयत. सृश्टी कशी जाता, सृश्टी कशी जाली, आमी राक्षसत्व कशें जालें, ह्या जेनेसिसान त्या उत्पत्ती ग्रंथान सांगलें. पेंटेट्यूक्स ते 5 ग्रंथाचे आमी कितें त्यो काणयो ह्या काणयेंत आमकां देवान कान सांगूं अपेक्षला. ह्या विशयान आमी पळया. देव बरें करूं. बरें लागता तर आयका, नंतर सोडा. हें तुमचेर निश्चिंत.